भाग्यवान कुर्सचे कुर्वे नेवार आमकां आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा बसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या बसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्ट आणि कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्यास ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्याक पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. या सकाळीच्या वेळा साम चॅप्टर 31 वर्स 21 आज देवाची उतर आमकां म्हणटा सदैव जावं सर्वेस पळोवन. कित्याक हांव वर्सणेंत आसतना आपल्या मोगाची विस्मिता ताणें म्हाका दाखयल्यात. हांव वर्सणेंत आसतना ताच्या मोगाची विस्मिता म्हाका ताणें दाखयला. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू आज हर सकाळी ताच्या मोगाची विस्मिता आमी पळोवन आसा. ताच्या मोगा लागीं रावता आसतना ताच्या सांगाता जियेत आसतना कित्याक तो विस्मिता करतलो असर्य करतलो दिसान दीस आमचे जिवीत तो परिवर्तन करता. ताच्या मोगान आमकां तो वेंगोन दवरता मात्र न्ही सगळे अडचणींतावन तो आमकां सुटका लाभयता. ह्या सकाळच्या वेळा आमचे जिवीत आमी ताका दिवया. सोम्या आज तुज्या मोगाचे विस्मिता पळोवंक म्हजें काळीज म्हजें मन आज नितळ कर म्हणून मागया. सोम्या तुजी काकूत मुझे देवय तुझ्या सक्तेन म्हाका बोल तुझ्या देण्यान म्हाका बोल. हो मंगळारचो दीस तुमकां जण एकल्या एक आशिर्वादाचो विस्मिता पळोवचो दीस तो जेजू तुमकां फावो करून दी. एक घडीभर आमचो हात आमच्या काळजार दवरया आणि मागया सोम्या जेजू ह्या सगळ्याच्या वेळार अर्घ दिता वाकणटा आमी दिनू आसता. सोम्या जेजू तुज्या अमोलीक रक्ताची सकत म्हज्या कुटुंबाच्या सहसन्यांचेर म्हज्या भुरग्यापणाचेर हांवें हातागालच्या कामाचेर आमच्या घराब्याचेर आमच्या वावराचेर तुज्या अमोलीक रक्ताची सकत वाळून येऊन दे. तुझ्या पवित्र आत्म्यान म्हाका भर सगळ्या वायटा विघ्नातावन करगातावन अनवारातावन आमकां राखून व्हर. आमेन. गायनात आमी जेजूक अर्घ दिवया म्हज्या मोगाचें कित्याक तो व्हरतो आनी व्हरतो जावन आसा. काळीज म्हजी तानेला तुका म्हज्या आशेला तुका म्हजी आशेला तुका काळीज म्हजे तानेला तुका काळीज म्हजी तानेला तुका म्हजे आशेला तुका म्हजी आशेला तुका. ये तू दुनिया हे तू दुनिया ये तू सोम्या
Sumya, Yedu danya, Yedu Danya, Yedu Sumya, Yedu Sumya, Pawai, पावय म्हाका त्या सर्गीच्या सुखां, Pawai, पावय म्हाका त्या सर्गीच्या सुखां, काळीज मुझे, काळीज मोजे तानेला तुका, मन मुझे आशेला तुका, मोजे आशेला तुका, काळीज मुझे तानेला तुका, काळीज मोजे तानेला तुका, मन मुझे आशेला तुका, मोजे आशेला तुका. खतीन बुडलेल्या तुवें बुजयले, वै सुम्या आज, पिडेत असलेल्या तुवें गुण केले, सुम्या जिजू आज खतीन बुडलेल्या आज तुवें सूचना बुजयले, करता मुचाराया पिडेत असलेल्या तुवें गुण केले, पयस कर मोजी बेजाराय, पयस कर मोजी बेजाराय, दिदो म्हाका तुजी ती ससाय, दिदो म्हाका तुजी ती काळीज ससाय, मुझे, काळीज मुजे तानेला तुका, मन मुझे आशेला तुका, मन मुजे आशेला तुका, काळीज मुझे तानेला तुका, काळीज मुजे तानेला तुका, मन मुझे आशेला तुका. मन मुजे आशेला तुका. या सकाळीच्या वेळार प्रत्येकदा त्या देवाक आमी अर्घ येता आसतना हांगा अशे 2 टेस्टमनी आयकूया. कित्याक म्हळ्यार कशे बाबडतान मागल्या वेळार देव हर एक कडेन आमकां राखून व्हरता, सांबाळून व्हरता. हो मंगळारचो दीस तो सुचिसू तुमकां जण एकला राखून व्हरून दी आनी सांबाळून व्हरून दी. हांव मार्गारेट मंगळूर टावन. म्हज्या दोनी दोळ्यांची दिश्ट मस्त उणी जाल्ली. चश्मा दवरनी म्हाका समा दिसनातलें. डिसेंबर 17 तारीखेर डॉक्टरा कडेन चॅकअपाक गेली. दोनी दोळ्यांनी कॅटरॅक्ट आसा, ऑपरेशन करूंक पडटलें म्हूण सांगलें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडलें. म्हाका देवाचें उतर मेळ्ळें. किर्तन 91:10 आनी किर्तन 6:8 हांव सदांय रिपीट करनासली. जानेवारी म्हयन्यान दोनी दोळ्यांची सर्जरी बऱ्या तरेन जाली. आतां म्हाका बरें दिसता. म्हज्या दोनी दोळ्यांक नवी दिश्ट दिल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. हे मागणें हांव 1 वर्स तावन पळयतां. म्हाका आनी आमच्या कुटुंबान मस्त बरेंपण लाभलां. म्हजे पासत मागलेल्या ब्रदर प्रकाश आनी टीम आनी येजकांक देव बरें करूं आनी तुमच्या मिसावान तुमकां जायत लाभोवन दी म्हूण मागता. अर्गां तुका बापा, अर्गां तुका जेजू, होगळाप तुका बापा, होगळाप तुका जेजू. हालेलुया, हालेलुया. हांव एमिलिया म्हज्या पुताची साक्ष दिवंक अशें येतां. म्हजो पूत क्रुजार काम करनासलो. कोरोना वरवीं तांकां फाटीं धाडिल्लें. 1.5 वर्सां उपरांत ताका सप्टेंबरान कॉल आयलें आनी ऑक्टोबरान ताका वचूंक 1 हप्तो आसतना ताचें वचें कॅन्सल जालें. डिसेंबरान परतून तशेंच जालें आनी ताका मार्च 15 तारखेर कामाक जॉयन जावंक तांणी सांगलें. आमी डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन धाडलें आनी आमकां वर्ड ऑफ गॉड मेळ्ळें आनी आमी तें रिपीट करूनच आसलें. हांव 1 हप्त्या भितर ताका परतून कॉल आयलें आनी ताची डेट प्रिफोन जाल्या जानेवारीच्या 22 तारखेर ताका कामाक जॉयन जावंक सांगलें आनी तो आतां कामाक पावला. आनी इतलें व्हडलें अजाप केल्ल्या आमच्या धन्य देवाक आमी अर्गां आनी होगलाप दिता. आनी डिवायन मर्सी ग्रूप तांणी आमच्या खातीर मागलेल्याक आमी तांकां देव बरें करूं म्हणटा. देवाचे मिशनार आशिर्वादां तांचेर मागता. अर्गां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू, महिमा तुका जेजू. हालेलुया, हालेलुया. 5 भासोनी ह्या मंगळारचे दिसा आमी जण एकले भक्तीपणां उसारया, ताजे सकत आमी अनुभव करया आनी म्हणया साम चॅप्टर 9 वर्स 18. कित्याक गरजे वता तो सदांच विसरना, दुबळ्या दाखये भरवसो सदांच व्यर्थ जावचो ना. साम चॅप्टर 16 वर्स 5. सर्वेस्परा तुझ मुझे दास, तुझ मुझे पात्र, तुझ्या हातात आसा म्हजे अंतरराष्ट्र. साम चॅप्टर 16 वर्स 8. सर्वेस्परा हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता, म्हज्या उजव्याक तो आसा देखून हांव केदींच हालचो ना. साम चॅप्टर 17 वर्स 8. तुज्या दोळ्यांतल्या बावले बरी म्हाका राख, तुज्या पाकळ्याच्या सावळेन म्हाका लिपय. साम चॅप्टर 29 वर्स 11. सर्वेस्पर आपले परजे सकल दितलो, सर्वेस्पर आपल्या परजेचेर शांतीचो आशीर्वाद घालतलो. म्हळ्यार म्हज्या मोगाचेनो आज आपल्या परजेचेर तो शांतीचो आशीर्वाद घालतलो. आमचो सोडवंदार जावन आसा
त्या खातीर ह्या वेळार ताणें केल्ले अजापाची 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया, ताका आमी अर्घा दिवया. प्रेज द लॉर्ड. हांव कुवेतान उलयतां. हांव आज म्हज्या जिवितांत 3 जेजून म्हाका बरें केल्ले आनी आजापां केल्ले विशयांत टेस्टिमनी दिवंक आशयतां. पयलें जावन आसा म्हजो पप्पा हुशार नातलो. ताका हिमोग्लोबिनांनी उणें जावचें आनी मस्त सुस्त जावचें. ब्लडांत आनी मस्त प्रॉब्लम आसले ताका आनी ताका एज 70 जावन आसल्या वरवीं डॉक्टरांनी सांगलें आनी कांय करूंक जायना म्हणून कणगोनो. मागीर आमी प्रेयर ग्रुपाक प्रेयर करूंक मेसेज केले आनी ब्रदर प्रकाशा कडेन उलयलें हांव. ती पुरो मस्त मागली आमचे पासत. मागीर इल्लें इल्लें जावन तो बरें जावन कणगोन आयलो. तेत सेम मोमेंटार म्हजी मम्मी सीक पडली. म्हज्या मम्मीक लंग्सांत उदक भरून ऑक्सिजन उणें जावन 52 मिसर आयिल्ले आनी अशांत प्रेयर ग्रुपांत मागणें करूंक सांगलें आनी आमी मस्त मागलें हांव. आनी वर्ड ऑफ गॉड आनी दिलें तांणी आमकां. आमी रिपीट करनासले हांव आनी मस्त भरवोसो दवरून आमी जेजू वयर आमी मागलें हांव आनी म्हजी मम्मी बरी जावन आयली. आनी सेम तेगांक सेम मोमेंटार म्हज्या भयणीक तशें जालें. स्किनाचे प्रॉब्लम जावन आंगार मोठे मोठे गुळे येवचे आनी उदकाचे गुळे येवचे आनी ताका उलोवप 6 म्हयनो व्हडलें. मागीर ताका एक बरो डॉक्टर मेळ्ळो आनी आमचें मागणें आनी आमी खळनासतना मागणें करतालें हांव. जेजू वयर पत्ती आनी दवरून मागणें केलें हांव. तशें तेंय बरें जालें. आज तेगांय बरीं आसात. हें म्हजें जेजून केल्लें आजापां म्हज्या लायफांत म्हज्या जिवितांत हांव जेजूक अर्घा दितां, अर्घा भेटयतां. हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. आमेन. अर्घ तुका जेजू, हबलाप तुका जेजू, हजारना तुका जेजू, मान तुका जेजू, महिमा तुका जेजू. धन्य देवाक हांव काळ जातावन अर्घा दितां. ताणें म्हज्या जिवितांत मेटांनी आजापां केल्ल्या खातीर हांव लाविना केमणटावन. पयलें आजाप जावन आसा म्हज्या पुताक बरें कोर्साचें सीट मेळच्या पसत हांव मागूं नासली. ब्रदर प्रकाशाच्या ग्रुपांत वर्ड ऑफ गॉड मेळिल्लें आनी रिपीट करनासली आनी ताका सीट मेळ्ळें. दुसरें जावन आसा हांव इज्रायल वचूंक मागूं नासली आनी हांव मागणें कंटिन्यू आयकूनासली आनी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड मेळिल्लें तें रिपीट करनासली. म्हाका देवान म्हज्या मुखार आसलें सगळें अडकळी पयस करून हर एका मेटांनी आजापां करून इज्रायल गांवांक म्हाका पावयलें. एका बापाय बरी ताणें म्हाका सांबाळलें. इज्रायल हांव क्वॉरंटायनांत आसतना म्हज्या सांगाता आसलें एका बायल मनशाक पॉझिटीव आयिल्लें पूण म्हजो रिपोर्ट नॅगेटीव आसलें. पूण ताच्या सांगाता आसल्या खातीर म्हाका परत्यान टेस्ट करूंक पडलें. हांव वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करनासली आनी म्हजे रिपोर्ट नॅगेटीव आयले आनी हांव काम करच्या जाग्याक वचून पावली. देवान म्हाका बऱ्या भशेन म्हाका म्हज्या काम करच्या जाग्याक पावयल्ल्या खातीर ताका हांव काळ जातावन अर्घा आनी होगलाप दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाशाचें ग्रुपाक हांव सदांच बरें मागतां. देव तांकां बोड भलायकी सदांच फावो करूं दी आनी तांचे ग्रूप अशेंच मुंदारून वचूं दी म्हणून हांव तांचे मागणें अशेंच मुंदारून वचूं दी म्हणून हांव तांच्या पसत मागतां. अर्घ तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू, महिमा तुका जेजू. हालेलुया, हालेलुया. प्रायज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाच्यानो हे मोठवे शिकोवण हांव आरंभ करच्या पयलें फाल्यांची अनाउन्समेंट हांव तुमच्या मुखार दवरतां. कित्याक म्हळ्यार फाल्यां सिजिसो बुधवार जावन आसा. फाल्यां तावन 40 दीस आमकां दनपारां 3 तावन 4 हांगा लेंथन 40 days रिट्रीट 40 दिसाची रितीर हांगा विंगड ह्या जाग्यार येवन शर्माव दिवन रितीर आराम करतले. तशेंच 9 दीस विशेष मागणें मर्सी प्रेयर म्हळ्यार काकुती खातीर मागया. कित्याक करजमा त्या सुम्या काकूदार जेजू आमकां काकूळ दाखोवच्याक आज वाट पळोवन आसा. कित्याक म्हळ्यार कंटिन्यू मागीर 9 दीस एक बरे अपुरबायेचे मागणें आमी तयार केलां. सांगाता म्हणून पवित्र सक्रामेंता मुखार काकुती खातीर मागया. सगळ्या भावणे खातीर मागया. पळया खंडिसत काकूदार जेजू आमचे सगळे वाटे उक्ते करतली. ताची काकूत निरंतरी आमच्या जिवितान वाळोवन येतली. सुखान आसतना तुमच्या इश्टाक तुमच्या फ्रेंड्सांक फळा दनपारां मागण्यांक भाग घेवंक आदार करून दिया. तशेंच ह्या म्हज्या मोगाच्यान आज मोठवी शिकवण्यात आमी आसता आसतना जेम्स चॅप्टर 4 वर्स 10 जाकोबाच्या पत्रांत 4 वळी 10 म्हणटा की सोम्या समोर तुमकांच तुमी खालती करा. सोम्या समोर
तुमकांच तुम्ही खालती करा. आणि हांगाचे इम्पॉर्टंट उतार जावन आसा आणि तो तुमकां उंच उबारतलो, तो तुमकां उंच उबारतलो. तो तुमकां उंच उबारतलो. तो तुमकां उंच उबारतलो. आज तुका म्हाका उंच उबारतलो जेजू. आज म्हज्या मोगाचें न्हू, म्हाका आनी तुका उंच उबारी जे जाल्यार ताच्या मुखार म्हाकाच आज हांवें खालते करूंक जाय. हालेलुया. हालेलुया. आज हांवें ताच्या समोर आज म्हाकाच हांवें खालते केल्या वेळार तो म्हाका परत उंच उबारता. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. म्हणजे महापौरबायचे मोठो विशय पळय म्हज्या मोगाच्या हांगा जाकोबाच्या पत्रांत परिपूर्ण रितीन आमकां म्हणटा की तो तुमकां उंच उबारतलो, तुमकां तो उंच उंच उबारतलो. उबारतलो. त्या दाळा सोम्या समोर तुमकांच तुम्ही खालती करा. सोम्या समोर तुमकांच तुम्ही खालती करा. सोम्या समोर तुमकांच खालती करा. जो खालतो जाता सोम्या समोर तोच जेजू ताका उंच उबारता. लूक चॅप्टर 14 वर्स 11 पळय गरी बरं. आपणाक स्वर्त करता आपणाक स्वर्त करता तो ताका देव खालतो ताका करतलो देव खालतो करतलो. आपणा वर्तो करतले देव खालतो करता. मुखार आणि आपणाकच खालतो करता आपणाकच खालतो करतल्यांक ताका देव वर्तो करतलो. ताका देव वर्तो करतलो, वर्तो करतलो. म्हज्या मुखाचे न्हू फाल्यांत हांव 40 दीस हांवें प्राचिता धरता आनी माग्या सोम्या म्हाका खालतो कर. सोम्या खालतिकेची कृपा म्हाका लाभय. जेन्ना आमी खालतेपण पांगरता देव आमकां उंच उबारतलो, देव आमकां वयर उबारतलो. म्हज्या मोगाचे न्हू तो खंडीत आमकां सोडचो ना. परतून जॉब चॅप्टर 22 वर्स 29 एक पळय आमी. कित्याक तो गरब्यांक खालते कित्याक करतलो तो गरिब्यांक खालते करतलो पूण खालत्यांक राखतलो. पूण खालत्यांक राखतलो. पूण खालत्यांक राखतलो. म्हज्या मोगच्या आज खंडीत जावन त्या सोम्या सुमार आमकांच आमी खालती केले. खालतीपण म्हळ्यार कशें जावं फुरो आमकां कोणी द्वेशितात, जावं फुरो आमकां कोणी शिरापतात, जावं फुरो आमकां कितें वायट उतरां उलयतात, शांत रावया आमी. कित्याक आज त्या सुम्याच्या मुखार तांचे तर माग्या. सुम्या तो नेणा कितें म्हणटा म्हूण. सुम्या तुज्या पवित्र आत्म्यान ताका भर. आमी खालती जावया सुम्या समोर. खंडीत जावन तो जेजू आमकां उंच उबारतलो. परतून या म्हणजे एक्ट्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर 9 वर्स 1. इतल्यार सावलू सोम्याच्या शिसावयर क्रोधान पुसपुसून आ. तांकां जिवेशिमारची बेश्टोनी घालून नासलो. आ. तो श्रेष्ठ याजक सरशी गेलो आ. आनी हे नवे वाटेचे पाटलावदार जावं दादले जावं स्त्रियो आ. कोणी आपणा मेळटी जाल्यार तांकां कैदी करून तांकां कैदी करून जेरुसलेम हाडचे म्हणून तो परवानगी करून सगळ्या क्रिस्ती समुदायाक बंदीत करूंक साऊल थंयच्यान भायर सरलो. हे देवान पळयलो आनी जेजूची दैवी सगळं ताचे वळून येयली. तो एकच पटी धरणीक शेवटालो. म्हज्या मोगाचे न्हू धरणीक शेवटाल्ल्या सावलाचे दोळे कंप्लिटली ब्लायंड जाले. तोच परिवर्तन जावन बागेवन पावल जावन बदललो. म्हज्या मोगाचे न्हू खालत्यापणाची देख जावन साम पावल जावन आज वर्ती कामां ताच्या जिवितांत ताणें केली. आज ताचीच कितली पत्र आसा पळय म्हज्या मजूर. जो कोण खालतो जाता देव ताका वर्तो करता. आज खंडीत जावन आम्हा सर्वां आज तुमच्या भुरग्यांक तुमच्या कुटुंबादारांक आज तुमच्या जिवितांत देव तुमकां वर्ते करतलो. आज आमी त्या सुम्या समोर खालती जावया. परतून पळय म्हज्या मोगाचे न्हू जॉन चॅप्टर 1 वर्स 26 जावन 27 पळया. जुवम तांकां जाप दिली पळय स्नानीक जुवांव अशें म्हणटा की हांव स्नान दिता उदकान हांव स्नान दिता उदकान पूण तुमचे मदें आसा एकलो पूण तुमच्या मध्ये आसा एकलो जाका तुमी वळखनात जाका तुमी वळखनात तो म्हजे उपरांत येता. तो म्हजे उपरांत येता. पयलीं हांव आयला बट तुमी ताका वळखनात. हांव ताका आत्मीक रितीन वळखते आसा. तरी पूण ताच्या वणाचे कट सोडूंक ताच्या वणाचे कट सुटोंक सयत हांव योग्य न्हय म्हणटा स्नानीक जुवांव आपुरबायन. स्नानीक जुवें सांगीत आसता हांव पयलीं येयलो हांवें तें प्राचीत केलां ना. खालतो जाता स्नानीक जुवांव. पळय म्हज्या मोगाचे न्हू आज आमच्या जिवितांत देख जावं आसा खालतो जाल्ल्या हर एकल्याक देव आमकां उंच उबारता. ताच्या राजान खालतीपण आमी पांगरुया. आज आमी शिकोवंक जाय. जावं फुरो ऑफिसान काम करता आसतना, जावं फुरो आमकां कोणी मेळटा आसतना, आमच्या बॉस संगत वावर करता आसतना, जावं फुरो आमच्या कुटुंबांत घोव बायलां मदें कितेंय सोड तोड जाता. खंडीत जावन म्हज्या मोगाचे न्हू आमी एकली कोण म्हण खालती जावया, शांत रावया. उसांबळ एक घडी उसांबळ जाता मागीर टोटली थंयच शांत जाता. मागीर ताचे वर्त्या रितीन बेसामा आमच्या कुटुंबांत देवून येतात. हालेलुया हालेलुया. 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 पारिवारीक जिवितांत कुटुंबांत जिवितांत एकल्यान कोणे म्हणे खालतीपण पांगरूंक जाय. एकलो उसांबळ जाताना आनी एकल्यान शांत जावंक जाय. एकलो उसांबळ जाताना आमी उसांबळ जाल्ले जाल्यार थंय झगडे मनोभेद थंड आनी काळजाक घाय
आणि मोतीची बेजार आहे. आज तुझं गो सांभाळत असताना स्त्रिये तू शांत राह, तुझी स्त्री सांभाळत असताना दादल्या तू शांत राह. खंडीत जावन पळय म्हज्या मोचून, कित्याक म्हज्या लायफाचे एक एक्सपिरियन्स जायते फुडें आमच्या जिवितांत कोणी बगेवूं ना. जेन्ना उत्सवांत हांव शांत रावता, थोड्या वेळांनी मल्टिप्लाय ब्लेसिंग हांव पळोवंक शकता. त्या खातीर आमच्या जिवितांत आमी अनुभव करूंक जाय. आमी मागणें करच्यान की आमी खुद आमच्या स्वयं दिसपट्टे जिवितांत त्या सुमेची सकत कुटुंबा जिवितांत गांवांतय बायलेतय भुरग्यातय आमी एक्सपिरियन्स करूंक जाय. त्या वेळा म्हज्या मोगाच्यान खंडीत जावन आमकां फक्त देवाचे जिवे आनी क्रियात्मक ते उतार आमचें मन, आमचें काळीज, आमचें जिवीत बदलयता. परतून ह्या म्हज्या मोगाच्यान प्रॉवर्ब चॅप्टर 29 वर्स 23. मनशाचे गर्व ताका सकला घालता. मनशाचे गर्व ताका सकला घालता. मनशाचे गर्व हांवें कित्याक बागवाचें, हांवें कित्याक बागवाचें, कित्याक म्हाका एज्युकेशन ना गे, कित्याक हांवें जोडूं ना गे, हांवें सगळें केल्लें न्ही गे, हांवें कित्याक बागवाचें, हांवें कित्याक बायलेक बागवाचें, हांवें कित्याक बॉसाक बागवाचें, हांवें कित्याक समाजाक बागवाचें. पूण खालच्या काळजाच्या मनशाक खालत्या काळजाच्या मनशाक मान मेळटा. मान मेळटा. जे जावं दी, कितेंय म्हणून दी. पळय दावीद वता आसतना सिम्या कितें कितें म्हणा लागलो, दावीद राय कांयच म्हणूंक ना, शांत रावलो आनी शांत वेते रावलो. जावं फ्रो देवान ताका फॉर्मायला जावं की फ्रो ताका म्हाका शिराप घालूं, नो प्रॉब्लम्स, हांव कांयच म्हणना. शिसांक म्हणटा तुमी कांयच म्हणनाकात, ह्या शिदा. आखरी पळय म्हज्या मोगाचें कोणे कोणे सतयले ते सगळे ताच्या मुखार बोक्साणे मागूंक लागले. म्हज्या मोगाचें आज जेजू आमकां प्रत्येक तरान आज शिकयता की खालतेपण पांगरूं, खालती शांत रावा. शांत रावचें म्हणल्यार सोमेची सकत अनुभव करची. आमी खालतीकाय पांगरूची म्हणल्यार जेजून सांगल्या बरी करचें. आमी खालतीकाय पांगरूची म्हणल्यार जेजूच्या हाताक दान चलचें. आमी खालतीकाय पांगरूची म्हणल्यार जेजू तूं म्हजो इश्ट, तूं म्हज्या सांगात आसय, म्हाका सोडूं नये म्हणून एक इश्टा बरी आमी भासाभास करचें. आमी खालतीकाय पांगोरची म्हणल्यार सर्गीची बेसांवां आमी अनुभव करची. त्या खातीर कितेंय सोडून आमच्या जिवितांत जाता आयच्या दिसा शांत रावा, सण सोडा. कित्याक उसांबळाय आमच्या जिविताक आज इरारायण सोडटा. आज उसांबळाय आमच्या मुतीची समाधान पाड करता. उसांबळाय आमकां आत्मीक हांव सकयल घालता. शांत रावया, दैवीक सकत आयच्या दिसा आमी अनुभव करया. एक घडीभर आमचो हात जाता जाल्यार मुक्त दवरया. मोगाळा जेजू, आयच्या दिसा तुका आमी अर्घ दिता आसतना आज खालतीपणान जियोंक म्हाका कृपा आनी बळ लाभय. जो खालतो जाता तो वर्तो जाता म्हळाय धन्या. आज तुंस म्हाका आज खालत्यापणाची जिवीत जियोंक आदार बळ कृपा लाभय. जेजू आज आमी तुज्या लागीं परतून मागता. सुम्या आज कितल्या भुरग्यांची एग्जामी आसा सुम्या, ह्या भुरग्यांक जाणवायन बरी भलायकी लाभय. मोतीची समाधान तूं फावो कर मागता हांव सुम्या. कितले आमचे तरणाटे जावं फ्रो आमच्या कुटुंबादारा भायल्या गांवचे पैणार भायर सरलात, तांकां सुरक्षीत पैणार पावय. जेजू आज कितल्या ऑपरेशन आसा, लास्ट स्टेजीर आसा, आयसीयूत आसा, मरणाचे तणीर आसा. आज कोणी रिपोर्ट कलेक्ट करूं येता, ब्लड टेस्ट येता, तांकां राख सांबाळ, तुज्या रक्तान तांकां नितळ कर. सोम्या आसूं आनी परतून मागता जेजू तुजी कृपा जण एकल्यांचेर आमच्या वळून दी. तुज्या भोव भाग्योत अमोरीक रक्तान आमकां नितळ कर. आयचो दीस आमकां सर्वांचो आमचो आशिर्वादीत जाल्लो जावं दी. आमी भायर भितर वेता आसतना आमकां तूं राखोन व्हर सुम्या. हर एक दिसा तुजो हात पळोवंक आमकां करपा लाभय. आज विशेष रितीन आमकां कोणीय कितें म्हणून दी. उत्सांबळाची सकत आमी जैत वता आसतना शांत रिती रावन तुजेर नदर लावन तुजी कृपा अनुभव करूंक म्हाका बळ गटाय लाभय म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें विशेष रितीन परतून आज आमी तुमच्या लागीं म्हणटा की फाल्यां तावन विशेष 3 तावन 4 लेंथन 40 days रिट्रीट आसतली. सुकय नासतना खळा नासतना 3 तावन 4 एका तुमच्या एका फ्रेंड्साक हे लिंक धाडा आनी जेजूची वळख तांकां दिया. आनी खंयचें पेटिशन आसा, आमचें पेटिशन नंबर आसा, थंय पेटिशन हांव तुमकां उलोवंक मेळना जावं फ्रो भिये नाकात. कंटिन्यू हांव तुमचे खातीर मागून आसा. जेजू ताची उतरां मरिफा सदांच तुमचे उलोवन आसा. कित्याक तो जेजू तुमकां सोडचोच ना. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हांव झेवियर मँगलोरतान म्हज्या पुताची साक्ष दिवंक अपेक्षिता. म्हजो पूत कॅनडान काम करना आसा. ताच्या कंपनींत आतां प्रोजेक्टा चड नात, त्या जाल्ल्यान तो दुसरे कडेन कामाक ट्राय करना आसा.
ताका 2 कॉल्स आयल्यात इंटरव्यूवाक. अशें ताणें पोर 30 तारखेक आमकां फोन करून सांगलें मागोवंक. त्याच दिसा सांजेर हांवें डिवायन मर्सी रिट्रीट सेंटराक मॅसेज धाडली हांवें. तशें ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलो. तो वर्ड ऑफ गॉड हांवें पुताक फॉरवर्ड केलें. अशें आज सकाळीं हांव फोन करतना कालच्या दिसा ताका काम एका फ्रेंडा थ्रू बरें काम जालें, ऑफर लेटर पुरा जालें. अशें ताका इंटरव्यूवाक एटेंड जायचेंच म्हण ना जालें. येदे व्हडल्या आजापाक देवाक हांव काळजांतल्यान अर्घ दिता. तशेंच डिवायन मर्सी ग्रुपाक हांव देवाची दाराळ आशिर्वादां मागतां. प्रेज द लॉर्ड. हांव बेंगलोरदावन उलयतां. देवान आमकां सबार आशिर्वादां दिल्यांत तातूंत हांव थोड्यो साक्स दिवंक आशेतां. देवाच्या दयेन म्हज्या नेव्यूक एक बरें काम मेळ्ळें जाल्यार ताचो मॅनेजर ताका रिलिव्हींग दिनासलो. आमी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें आनी 2 दिसांनी ताच्या मॅनेजरान आपोवन ताका खंयची रिलिव्हींग डेट जाय ती रिलिव्हींग डेट दिली आनी तो आतां नव्या कामाक जॉयन जाला. महिमा तुका सोमिया जेजू. दुसरें म्हजें कजीन कोरोना जावन हॉस्पिटलांत आसले आनी ऑक्सिजनार आसले. आमी वर्ड ऑफ गॉड रिपीट केलें आनी दुसऱ्याच दिसा तिची ऑक्सिजन तिका गरज पडोना आनी ती हॉस्पिटलांत जावन 2 दिसांनी डिस्चार्ज जावन आतां बरी आसा. तिसरी साक्स म्हज्या मम्मीची पांयाची गांठ दूख आसली आनी आतां ती सोमन जाल्या. म्हजी चवथी साक्स आमकां देवान मस्त आशिर्वादां दिल्यांत. ताका आमी स्तुती करता, ताका आमी महिमा दिता आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक बरें मागता. तांचें मिसांव काम मुंदरून देव तांकां आशिर्वाद दिवन दी आनी बरी भलायकी दिवन दी म्हणून मागता. प्रेज द लॉर्ड. हांव रेनिटा मंगळूरतावन. म्हज्या मम्मीक ऑगस्ट म्हयन्यांत एंग्जायटी प्रॉब्लेम स्टार्ट जाल्ले. मस्त वखद केल्यार सोमा गूण जावन नातल्लें. आमी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें आनी तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. आमी हें सदांच रिपीट करतलें हांव. आनी आतां ती मस्त बरी आसा आनी खंयचेय टॅबलेट ती घेना. देखून हांव अर्गां दितां सुमया जेजूक. अर्गां तुका सुमया जेजू. होगलाप तुका सुमया जेजू. मान तुका सुमया जेजू. स्तुती तुका सुमया जेजू. हांव बोंदेलतान उलयतां. म्हज्या पुताक मस्त कोंकली येतली. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें आनी ताणें आमकां देवाचें उतर दिलें. आमी तें सदांच रिपीट करन आसले हांव. आतां म्हज्या पुताची कोंकली संपूर्ण गूण जाल्या. देखून हांव देवाक काळजांतल्यान अर्गां दितां. अर्गां तुका जेजू. होगलाप तुका जेजू. स्तुती तुका जेजू. तशेंच ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक आमचे खातीर मागिल्ल्याक काळजांतल्यान अर्गां दितां.